बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोव मोगाळ दयाळ खाकुलदार आमचो सोमी ह्या बापूय सक्रामेंतांत आमचे पासत हजर जाता. ताच्या मोगाक आमी आशेवन आमचे काळीज ताका भेटोवन दिवन गव्यांक गीत. म्हज्या देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी करो. सगळ्या काळजान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको K8 पान संको 151 पेज 151 K8. म्हज्या देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी करो. सगळ्या काळजान मोगू तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलोय, म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय. हर एक म्हजो अपराध तुवें सोंसलोय. एमकोडांतलो सोम्या आयदोळ तुवें म्हाका राखलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलोय, म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय. हर एक म्हजो अपराध सोंसलोय. एमकोडांतलो येदोळ राखलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. सोम्या तुज्या रक्तान तुज्या मासान वडा मोगान तूं म्हाका पोसताय. म्हजे खातीर तूं कुर्सार मेलोय सोम्या. तुजें रगत तुवें वारयलय सोम्या. आनी सर्गा दायजी तुवें म्हाका केलोय. तुज्या मोगाक सोम्या हांव लागता आनी म्हजें काळीज आज तुका हांव भेटयता. तुज्या रक्तान तुज्या मांसान म्हाका पोसताय. तुडा मोगान म्हजे खातीर कुर्सार मेलोय. सर्गाराची म्हाका केलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका
मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोचे तुका दिता काळीज मोचे तुका दिता. मोगाक सुम्या तुझ्या हांव लागता काळीज म्हजें आज तुका हांव दिता. कित्याक तुवें म्हजो व्हडलो मोग केलाय. पर्वत आपले स्थान सोडून वतीत दोंगर हालतीत पण म्हजो विश्वासी मोग केदींच तुजे तावन पयस हांव करीसो ना म्हणून तुवें बसयल्ली सुम्या. आनी त्या बसवणे प्रमाणे सदांच म्हजे थंय तूं विश्वासी रावलाय. तुजो तो व्हडलो मोग नियाळ सुम्या जेजू आयच्या दिसा म्हजें जिवीत हांव तुका नव्यान समर्पण दिता. ह्या सकाळच्या वेळार कीर्तन 111 आमी नियाळ करया. ह्या कीर्तनांत सर्वेस्पराच्या कृत्यांची वाखणणी आमी पळयता. कीर्तनकार म्हणटा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव सर्वेस्पराची स्तुती करता. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव सर्वेस्पराची स्तुती करता. सर्वेस्पराची कृत्यां वर्ती तांचो मोग करतल्या सगळ्यांनी ती नियाळूंक फावो. ताणें केलां तें सगळें महिमेन परजळटा. ताचें नितीवंतपण ससनाक थकता. आपल्या विस्मिताचो उडास तो आमकां उरासो करता. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. सुमी आमचे थंय सदांच दयाळ आनी काकुळदार जावन आशिल्ल्या वरवीं ताची वर्ती विस्मिता हर एक दीस आमी पळयता. आमच्या जिविताच्या ल्हान ल्हान संगतींनी सयत ताची वर्ती महात्कार्य आमी पळयता. कित्याक कीर्तनकार मुखार सांगता, आपणाक भियोवन चलतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. आपलो खरार तो सदांच मनान दवरता. आपल्या परजेक राष्ट्रांचें दायज दिवंक आपल्या कृत्यांची पदवी तिका तो दाखयता. ताच्या हाताची कृत्यां परगडतात सत आनी नीत. सगळे ताचे आदेश विश्वासाक योग्य. ससनाच्या ससनाक थारायलेले, सतान आनी प्रामाणीकपणान घडलेले. आपल्या परजेक ताणें सडवून धाडली. आपलो खरार ताणें ससनाक स्थापीत केलो. आपल्या परजेक ताणें सडवून धाडली. आपलो खरार ताणें ससनाक स्थापीत केलो. आमच्या सोम्यान
ताच्या कुर्साच्या मरणा मुखांतरे एक शाश्वत करार आमचे थंय स्थापीत केल्लो आसा. ताच्या त्या वर्त्या मोगांत आमी थीर रावच्या खातीर, ताच्या कृपेन आमी जिवच्या खातीर ताणें केल्लो तो करार जावन आसा. आनी ह्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार आमी सोम्या समोर येवन ताची स्तुती करूंक, ताका अर्घां दिवन ताची ताका होगलाप दिवंक शकता हांव. ताची महिमा आमी गावंक शकता हांव. ताची वर्ती कृत्य आमच्या जिवितांत आमी नियाळ करून ताका वाखाणूंक आमी शकता हांव. कित्याक ताची दया, ताची खाकुळट निरंतरी आमच्या जिवितांत आसा. त्रिएक देवाक ह्या सकाळच्या वेळार आमी वाखाणून स्तुती गावन आमचें जिवीत ताका आमी नव्यान भेटोवन दिवया. ह्या गिता मुखांतर गीत संको O6 पान संको 190 पेज 190 O6. देवा बापाक स्तुती महिमा, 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 देवा बापाक, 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 देवा बापाक. जेजू सोम्याक आमच्या सडवंदराक सदांच जावं स्तुती महिमा. जेजू सोम्याक स्तुती महिमा, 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 जेजू सोम्याक, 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 जेजू सोम्याक. देवा पवित्र आत्म्याक, पाराक्लिताक, आमच्या बुजोंदराक, आमच्या शिकोंदराक सदांच जावं महिमा, सदांच जावं स्तुती, जावं वर्गां आनी होगळाप. पवित्र आत्म्याक स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्याक स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्याक स्तुती महिमा,
पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा पवित्रात्म्याक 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 हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याक अर्गां दिवन त्रिएक देवाक आज आमी वाखाणत आसतना आमच्या मदें आजल्मा दिवस आचरण करच्या बसोत आमी प्रत्येक जावन सोम्याक अर्गां दिता. आज जल्मा दिवस आचरण करचे जावन आसात शरीन डिसोजा मुल्की 64 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता. जॉयस वेगस सांताक्रूज, निशा डिसोजा USA, एमिल्डा पायस बारेटो स्कॉटलँड, मर्लिन क्रास्टो, डेव्हिड जोसेफ फर्नांडीस मुंबई. तशेंच 50 वर्सांचो जल्मा दिवस आचरण करता सरिता कुलशेखर. जिविताच्या देण्या पासत आमच्या सर भाव भयणीच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर आशिर्वादां दिल्ल्या आशिर्वादा पासत आज आमी अर्गां दिता. धन्य देवाक आमी वाखाणता. सांगाताच आज आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या जिवितांत सोम्यान उतरल्या सर आशिर्वादां आनी कृपे देण्या पासत प्रत्येक जावन लॉरेन्स पिंटो कावत्तार, स्टेलॉन टॉरेस वालेन्शिया. आमी सोम्याक ताच्या सर बरेपणा पासत वाखाणया, अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वाखाणणी तुका सोम्या जेजू, वाखाणणी तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. देवाचें उतर आमकां सांगता किर्तनाच्या ग्रंथांत. किर्तन 139 Psalm 139 वापुरबायचें किर्तन जावन आसा दावीद रायाचें. आनी ह्या किर्तनांत देवाच्या त्या वर्त्या सांगातपणाचो अनभोगू आमचो कसलो जावन आसा म्हणून दावीद राय सांगता. तो म्हणटा, फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय, तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. असली विस्मीत जाणवाई म्हज्या गिन्याना भायर, ती इतली वूस म्हज्यान ती आटापोवंक जायना. देव आमकां सदांच ताच्या मोगाच्या वेंगेंत घेवन सोलोन व्हरता म्हणलें सत हांगासर दावीद राय आमकां उगडापे करता. मुखार तो म्हणटा, तुज्या आत्म्यांतावन हांव खंय म्हूण वचों,
तुजे मुकलो हांव खंय म्हणून पळापळ घेवं. सर्गार हांव सडन जाल्यार थंय तूं आसाय. पाताळांत हांव आड पडून जाल्यार थंय तूं आसाय. फांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबोन जाल्यार दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोन व्हरतलो. तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो. तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो. ह्या वेळी हें सत आमी ओळखून घेवया. आमचो स्वामी आमकां ताच्या उजव्या हातांत निरंतरी घट्ट धरता. तो आमकां सोडिना सांडिना. ताच्या मोगांत सदांच रावचे भाग तो आमकां दिता. आनी ह्याच भरवशांत आमची मागणी आनी ते सवां कितें आसात ते सगळीं ह्या वेळार स्वाम्याक आमी भेटोवन दिवया. सबाज जण आमच्या मदें विविध तरांच्या कश्टांत आसात, दुखांत आसात, जिणेच्या अडचणेंत वळख जालेले आसात, बरवसो सणून जिवन आसात, निराश जाल्ले आसात, विशेषराची खंत, बेजाराय, असमाधान जिणेंत अनुभव करून आसात. आमच्या सर भाव भयणीक ह्या वेळार स्वाम्याक आमी समर्पण दिवया. प्रत्येक जावन आज आमकां हांगासर मागोवंक उलो दिलेलो आसा. निक कोएल्लो मँगलोर टावन ते सवा बसोत, तशेंच सेलीन नोरोन्ना दुबय टावन. सबार आमच्या भावा भयणींनी तांच्या विविध गरजा पासून मागोवंक आमकां सांगलां. फोना मुखांतर, ईमेल करून, SMS धाडून ते आमच्या सर भाव भयणीक ह्या वेळार स्वाम्याक आमी समर्पण दिता. स्वाम्या जेजू आमच्या भाव भयणीचे कश्ट तूं जाणाय, दूख तूं जाणाय स्वाम्या. आनी तुवें बसयलां तुज्या सुत्रान, तुज्या उजव्या हातान तूं आमकां घट्ट धरताय म्हणून. वय स्वाम्या आयच्या दिसा नवो अणभव आमच्या भाव भयणीक तूं फोव कर. केदीं सुद्दां तांकां सोडिनाय, केदीं सुद्दां तांकां सांडिनाय म्हळ्यार सत वळखून घेवन स्वाम्या तुज्या मोगांत रावोवंक आमच्या भाव भयणीक तुजी कृपा लाभय. ನಾನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಡಿದು ನಡೆಸುವ, ಎಂದೆಂದೂ ಜೀವಿಸುವ ದೇವ. आमचो हात आमकां सोलोन व्हरचो. आमचो स्वामी आमकां सांगता, भिये नाका, हांव तुजे संगी आसा. घबर नाका, हांव तुजो देव जावन आसा. हांवच तुका घटाय दिता, हांवच तुका म्हजें मजत दिता. म्हज्या जैतेवो तुज्या हातान तुका उखून धरता. स्वाम्याचो ताळो आमच्या काळसंतावन आतां आमी आयकुया. ನಾನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಾನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವ, ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವಾ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುತ್ತು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುತ್ತು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ताचे संगतपण आमकां सदांच बसयलेलो आमचो स्वामी. ससनीक जिवितांत ताचे संगी आमी जियेसे म्हूण तो आशेता. ही ताची आशा जावन आसा. बापाची खुशी ही की म्हूण तो आमकां सांगता जो आमच्या वांजेलांत 6व्या बसभरांत.
की कोणाकच हांवें होगडाय नाये. आज आमच्या अंतरलेल्या सर भाव भयणीक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. प्रत्येक जण आज आमी मागता रेमंड कास्टेलिनो, देवादीन मेरी ग्रेगरी डिसोजा पहिल्या वर्षाच्या उडासाक, मेरी सिक्वेरा, देवादीन जेकब आनी ॲग्नेस लोबो, देवादीन टायटस आनी रोजी लोबो कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोंक सांगला. मेबल वास आनी कुटुंब मँगलोर टावन, देवादीन जॉन पॉल रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या पासून मागोंक सांगला. लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर टावन मागता आमी देवादीन आयरीन रॉड्रिगस, देवादीन विलियम रॉड्रिगस, अर्मेल लेविस सांगात आज पुलगत नसल्यात पासून आमी मागता. सिल्विया डिकॉस्टा, शांती नोरोना कुवेट आनी मागोंक सांगला. तशेंच मरिना पिंटो इस्रायल तिणें मागोंक सांगला. मागता आमी देवादीन कॅनेट फेर्नांडीस, फेलिक्स फेर्नांडीस, रॉबर्ट कुटिन्नो अंतरलेल्या सरात्म्या पासत मागता. प्रत्येक जावन विद्या कुटिन्नो बेलापुरीन मागोंक सांगला. मागता आमी देवादीन रोजारियो फेर्नांडीस, विलियम रॉड्रिगस, वायलेट फेर्नांडीस, क्रिस्टीन मेंडीस, स्टेला रॉड्रिगस आनी जे लुईस आमच्या सर भाव भयणीक आनी आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्याक आमी भेटया. तो आमकां सांगता, भिये नाका, हांव तुजे संगी आसा. ನಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕರುಣಿಸುವ ದೇವಾ, ನಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವಾ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕರುಣಿಸುವ ದೇವಾ. ಜಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನಿನ್ನ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಚಿನ್ನ. ಜಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಕಂದ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಚಿನ್ನ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುತ್ತು ಕಂದ, ನಾ ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. सोमी आमचे सोबे सदांच आसा. तोच आमकां ताच्या कृपेन बरोवन सोलोवन व्हरता. ताचे दैवीक सकत निरंतरी तो आमकां दिता. म्हळ्यार सत्या वेळार आमी ओळखून घेवया आमची सगळी तेसां वा आमच्यो गरजो, आमच्या कुटुंबाचे सांदे हर एकल्यांक आमी सोम्याक समर्पण दिवन आयच्या दिसा कितें सकट आमकां करूंक आसा, आमचें काम आसा तें हर एक सोम्याच्या पांयां तळी भेटोवन ताचे आशिर्वाद आमी स्विकार करया. ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ ಮಗನೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುತ್ತು ಕಂದ, ನಾ ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. प्रवेश गीताने
Hallelujah. Debigyan bukan tahu lagi sangko ke pansangko ekunis. 19 A1. आम्ही आयल्या तुझे सरशीन बापा जोडवणदार आमच्या सर्वांच्या बापोय तू आमचो बापा सर्वा मोगासो वोडा मोगान परचेक पडवचो बापोय तू आमचो बापा सर्वांक मोगासो वोडा मोगान परचेक पडवचो तूं बापा रचना सर्वै जिवीसो सुपनी सावजा सागोर संत्रारासो तूं बापा दातार भुरग्यांक आमकां आदार केदीक आमकां साणी नाका जावनी दादा आमी आयल्या तुजे सरशीन बापा सोडवणदार आमच्या सर्वाच्या बापोय तूं आमचो बापा सर्वा मोगासो वोडा मोगान परचेक पळोवचो आपय तूं आमचो बापा सर्वा मोगासो वोडा मोगान परचेक पळोवचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवण तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो क्रिस्ताते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या सकाळच्या वक्ता आमी सगळे ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या पवित्र बलिदान भेटोवच्या खातीर जेजूचे मासन ट्रगसोवच्या खातीर आयचे लुतरची आमकां आमच्या कश्ट जिणेचेर एक दीस घालूंक आपोवण दिता आमी देवातां पयस गेल्या देवा विरोध आमी पाता केला जाल्यार देवा लागचे आमी भुकसाणे मागया आनी हे पवित्र रितीन वांटेले जावच्याक आमकांच आमी तयार करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसार सांगता मनान चिंतून तणाव विसरून वाचो धरून आनी बरें सरून हांवें जायती पातन्यां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या बेगिस्तास आमकां मरये सगळ्या दुताक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता सर्पदुदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो आमेन सौम्या काकुलकर सौम्या काकुलकर क्रिस्ता काकुलकर क्रिस्ता काकुलकर सौम्या काकुलकर सौम्या काकुलकर प्रार्थया देव आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजी तूं करताय आनी जे तूं फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां बसयता ती आशा धरून बळेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या अदेक संवसारांत सर्गींच्या सद्या बळा सुखांचेर आमची काळजाचेर करून दवर हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे एकपटांची येता आनी प्रज्वर चलयता ससनाच्या ससना आमेन
सांग पावलू तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या वावटीचो आनी मिनतेचो तुमकां उगडास आसतलो. तुमकां आमी देवाची सुवार्ता परगडतना तुमच्या मदल्या कोणाकच आमी एक वजें जायनाय म्हणून दीस रात आमी काम करून आसल्या. तुमी भावार्थी जाल्ल्या उपरांत तुमचे ती आमची साल इतली नितळ नितिवंत आनी आक्षेपावीन जावन आसली म्हणल्यार तुमीच साक्ष. देवी हाका साक्ष. आपल्या राजाक आनी महिमेक तुमकां आपयता त्या देवाक फोव जाल्ली जिणी तुमी जिये सारके एक बापूय आपल्या भुरग्यां ते चलता तशें आमी तुमकां जण एकल्याक बूस सांगली आनी उत्तेजन दिलें आनी बेस्तावन पर्याय सांगिल्लें आसा हें तुमीच जाणात. देवाक कळनासतना अर्गां दिवंक आनी एक कारण आमकां आसा. आमचे तावन देवाची सुवार्ता तुमी आयकल्या वेळार मनशाचें उतर कशें तुमी ती मानून घेवंक ना, बगार देवाचें उतर कशें तर तें खरेंच ताचें आनी तोच भावार्थ्या मदें आपलो वावर चलयता. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. श्लोक. सरस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. सरस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. तुज्या आत्म्या लागसो खंय म्हणून पयस सरून वसो, तुज्या मुखामळा तावन खंय म्हूण पळून धावूं. सर्गार सोडून वचोन जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत वचो निधन जाल्यार थंय तूं आसाय. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. अरुणाचे पाकाटे लावन उदेंती कुशीन उबोन वचून सागोराचे पेले तडीक बिडार करूं जाल्यार थंय पर्यान तुजो हात म्हाका चलयता, तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरता. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. काळोख म्हाका लिपोवन व्हरूं, म्हजे भोंवतीचो उजवाड अंधकार जावं अशें हांव म्हणूच तरी तो काळोख तुका काळोख न्हय, रात लेगून तुका दिसा परी प्रकाश जावन आसा. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता ताचे थंय देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेव प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हळें, हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फरिसेवानो, खापाट्यानो, सुनो काडल्या पोंड्या बरी तुमी. भायल्यान ते सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान तांतू भरून आसात मेल्ल्यांची हाडां आनी स तरांची कुसुडाय. तशी तुमी भायल्यान भाग्यवंत म्हूण दिसतात, पूण तुमचे भितर भरून आसा सगळे कापटपण आनी अक्रम. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फरिसेवानो, खापाट्यानो, प्रवादकाचे पोंड तुमी बांदतात आनी भक्तांचो समाज तुमी नेटयतात,
आनी म्हणटात आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी असल्या जाल्यार प्रभातांचे रगत व्हरूंक तांचे सांगत आमी कितेंच मेळचें ना अशें तुमी प्रवाद्यांक जिवेशी मारलेल्यांची संतत म्हूण तुमचेच तुमी साक्षीदार बरें तर तुमच्या पुर्वजाचे माप तुमी बरा देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ती म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमच्या हर एकल्यांची खाल जमाना जाण आसलो देव आज आमच्याच कस्ती जिणेचेर एक दीस घालूंक आपोवन दिता आमकां जाय आमचे भायले रूप न्ही आमकां जाय भायली सोबाय पूण आमचो देव पूण आमच्या देवाक नाका आमची भायली सोबाय या भायले रूप न्ही ताका जाय आमचे अंतस्करणाची सोबाय त्या देखून जेजू आमकां आज दोन तरेचे जिवीत आमच्या मुखार दवरता पयलें जिवीत जावन आसा लोकांना पळोवचे खातीर लोकांतान आमी घेवची ती शबासकी गौरव आनी मान आनी दुसरे कडेन दुसरें जिवीत जावन आसा आमचे भितर लिपोवन आसले ते कुसुडाय ते अनेक तरांची जिवीत एका सायडीक भगेवंतपण अनेक सायडीक कुसडाई अनेक सायडीक कपाडपण आमी आमच्या नियमशास्त्र पाळटा मोजेचे नियम आमी पाळटा धर्मीक कार्य आमी करता म्हण पातयेन आसलेले इथे फरिसेव आनी शास्त्री तेसल्यांक जेजू खंडन करता तांच्या जिविताक जेजू खंडन करता तो तांकां सांगता हाय तुमकां शास्त्र्यानो फरिसेवानो तुमी कपाटी कित्याक जेजू तांकां कपाट म्हण आपयता जेजू तांकां कपाट म्हण आपयता ते कित्याक म्हण सांगल्यार तांची उतरां एक बरी जावन आसली तांची उतरां गोड गोड जावन आसली पूण तांचें जिवीत कोडसाणाचें जिवीत जावन आसलें तांच्या जिविताक आनी तांच्या उतराक ताल पडनातली त्या देखून जेजू तांकां सांगता कपाट जेजून सांगले त्या शास्त्रांक आनी फरिसेवांक कपाट 2000 वर्सां आदीं तोच जेजू आज म्हाका आनी तुमकां सांगता हाय तुका फादर जॉर्ज कपाटी हाय तुमकां कपाट म्हण सांगता कित्याक आमचे जिवीत एक तरांचे आनी आमची उतरां अनेक तरांचे आमच्या जिणेक आनी आमच्या साळयेक ताल पडना जाल्यार जेजू आमकां सांगता हाय तुका फादर जॉर्ज कपाटी हाय तुमकां कपाट म्हण सांगता आमकां सबारसून हांगासर मेळोंक येतात सबार गोव बायले हांगासर येतात सदांच तांची थंय आसची ती कंप्लेन ना फादर म्हजो घोव भारी बरो मनीस सगळ्या गांवांक भारी बरो मनीस इगर्जेन सांगचेच नाका फादर भारी बरी कामां करता इगर्जेंच वाड्यांत हर एका घरांत तांची संवाद करता पूण तो घरा भितर मेट दवरता आसतनाच ताते थंय येता एक सैतान उरेगे उपकारी मनेगे मारी वय म्हज्या मोगाळ बाबान आनी भयणीनो सगळ्या लोकांक आमी बारी बरे मनीस म्हूण दाखयता आमचे रूप न्ही बारीच बरें आमची सोबाय बारीच बरी संवसारांत आमचे थंय संवसारांत आमकां मेळटा तो मान गौरव शबासकी पूण आमचे भितर आमच्या कुटुंबांत कसलें जिवीत आमी जियेता
म्हूण आमी पळोवन घेवया. आमचे जिवीत आनी आमची उतरां ही दोनीय ताल पडना जाल्यार आमकां ज्यो सांगता हाय तुमकां कापाट्यानो. आमचे जिवीत आनी आमची उतरां ताल पडचे खातीर देवाची कृपा आमी मागून घेवया. आमेन. जीवन मुझे सोमिया और ते देणे माका संसारिया होईना लाव हे करे बलिदा जेसु संगी भेटो दीता मिलान काणी तो वाउंडो दाखा सोरो बदलुं मसारता ओ वाउंडो वासा सोरो बदलुं मसारता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वदाद्या बाबा प्रमाण जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मेमी आमच्या आनी अख्ख्या सभेच्या आदाबाक सरस परून रांदूंक सर्वेस्पुरा एकल्याच बले वरवीं आमकां तुजी आपयलेली परसां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुयान. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया. होय आमी करूंक फावो. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्वपुदान ससनच्या देवा सर्व काळीन सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी दिसांनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या दिनवासान तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हे तुजे आमकां नेक देणे. आमच्या दुनसाच्या प्रार्थनान तुजी वडबी बिलकुल सडना, तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचे दळबा तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजी किर्तन निरंतर गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. उंचरकी तुका जय, उंचरकी तुका जय, उंचरकी तुका जय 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 जय, उंचरकी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचरकी तुका जय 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 जय, उंचरकी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धरून हे देणी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस म्हणून सत्संगाचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी स्मीस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची.
त्याच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान देन वाचलो. ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांटले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळस. नव्यान सस्ती कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षान मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत वरवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Bavata good purgatoria. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उणवण सोडूंची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोट आनी रगत सोतला आमकां समेज सांग पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुरा आख्या प्रिथमेचे विस्तारलेल्या तुज्या पयसवेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पेटा पावल आमच्या गोले बापा आनी सगळी एजाकी वर्गा बराबर तिका प्रेतमगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून म्हळ्यार ती आमच्या बाबा भयणची काकूत कर. तांकां आनी तेजी समेज तांक तुजे परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेज तांचे दया कर म्हूण मागता. आमकार मेरी देवाची माय संगाती San Jose Giuseppe, Bagion Dermita, San Arnold Johnson, Jose Fernandez, and a survey Kali, took a Manuelian, Tesla Bakta Baraba, Sasnan Jasukan Amka Wantodi, Tanja Sangata to Chimaima Amka Favoka, Jesus Christa to Chaputa Warby. Tias Jesus Warby, Tias Jesus Sangata, Tias Jesus Tang. पवित्रत्वाच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूंची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयली प्रार्थना दीर्घून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी रास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काय आमकां दी. सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्त येणे बरोशें आत्रतेला आमकां तुज्या उदार काकोतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमांतिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी रोजर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सुदांक घाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोग आसो आनी एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संसारचे पाप करता ती शैलीचे जीवन आपल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरूनचे म्हाका फावना पूण तुज्या उत्तरांच म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्या दैवीक गयाना बुकांनी पान संको 60 आणि 3 63 F
2. स्वर्गात तुका जेजू म्हज्या मोगाळ सोडून दारा काळीज मोजे मोगान तुझ्या बुरमोगा सागोरा अर्गा तुका जेजू म्हज्या मोगाळ सोडून दारा काळीज मोजे मोगान तुझ्या मुर्मोगा सागोरा आत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेसू मोगळा जेसू तूं पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरंच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर वस्त प्रास हांव चड वत प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान दिवंक कशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंत घेवंक आसा तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा तरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन जेजू तुजें तावन केदींच हांवें वेगळाच जावंक म्हाका सोडी नाका देखूच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमीन आमीन प्रार्थोया सर्गींच्या बापा तुझ्या काकोतीन आमकां दिल्ल्या जेजूचे मासन रगत आमच्या पिडेस आत्म्याक भरपूर भलायकी दिव आनी सगळे आमची जिवीत तुका मानता तसले जावच्याक आमच्या काळजाची हुर्बा अदीक अदीक वाडय हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे आमीन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसो आणि सर्वदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमीन वचून येयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मोजो नेट बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेडे काडीस हे मोगान तुज्या पेट कष्टांत हांव आसतना जा म्हजो आदार पयन म्हजे करतना दयेन म्हाका तोरा सता वाट चलतना म्हजे संगी राव अनवारान पडतना दयेन म्हाका तूं गुणाचे वाटेन सदां म्हाका चलय कुरपेन देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेडे काळीस हे मोगान तुज्या पेटय मुखाळ पुत्रा सोवे हांवकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साची कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबी आमेन.